हे हांव इतले सरकाराक सांगूंक सोदता की खंय तरी सरकाराक हेजेर दुर्लक्ष आसा, खंय तरी लोकांचे पडलेले ना, लोकांचो जीव धोक्यान आसा. आतां कितलेशेच दीस जाले प्रत्येक गांवांत हेंच्यांनी खणून दवरलेले आसा. आतां ह्याच रोडाक कितलेशेच आतां लोकांनी धूळ कितले दीस तरी खावपाची आनी खंय तरी ट्युरिस्टांकूय खबर ना. हे तुमी पळया, ही हाफ लायन आसा, 2 रस्ते आहा म्हटल्यार एकाच रस्त्याचेर 2 गाडयो वयच्यो पडटा. खंय तरी गाडयो पास जायना. हांगार खंय तरी ट्राफीक जे रिजर्व बॅटालियन आसलेले ट्राफीक पुलीस खंय तरी ट्राफीक कंट्रोल दवरपाक जाय. आनी अशें जेन्ना काम चालू आसता थंय तरी खंय सायन बोर्ड लावपाक जाय. हे पळय तुमी पळोवंक शकता, खंय तरी ट्युरिस्टांक खबर आसना खंय तरी काम चालू आसा कितें आसा जाल्यार ते कशी गाडी पडलेली आसा, कितले आतां तांकां लॉस. ट्युरिस्ट आतां गोंयान येता, एक बॅड मॅसेज घेवन वयता. आनी तेन्ना ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट जावं PWDची जी कामां चालू आहा तांकां सांगूंक सोदता आनी खंय तरी सायन बोर्ड लावचे, ट्राफीक पुलिसांक दवरचे आनी जी पळय हें आसा पळय ट्राफीक सुरळीत जावची म्हणून. पळय आतां तुमी पळोवंक शकता की एका रस्त्यार 2 गाडयो वयता, खंय तरी प्रॉब्लम जाता, प्रॉब्लमॅटीक सिट्युएशन जाता आनी लोकांचो जीव धोक्यान आहा हो. पळय आतां तें जालें, आतां हे खणल्या, हे पळय केबल, पळय हे केबल अशेंच पडल्या, हांकां कांय अजून निलंबीत करूंक ना. हे पळय हे पायपांनी घातल्या अशें दवरल्या. हेचे स्टेटस हेच्या बद्दल तुका कितें सांगचें आसा? खंय तरी म्हटल्यार हेचेर हे सांको आसा, सांकवाचेर आसात, सांकवाचेर आसा. खंय तरी प्रशासनान पडलेले ना. कितें पळय सेफ्टी मेजर्स घेवंक जाय, कितें तरी प्रिकॉशन घेवपाक जाय. थ्रू इंजिनियर, थ्रू सुपरवायझर कामां जावपाक जाय. हे कितें करता लेबरांचेर, हे पळय हेंच्या आदारांचेर कामां सोडलेलीं आहा. आनी हांव न्हू हेजेर कितें जातलें पळय तें सेफ्टी बिफ्टी कांय ना हेच्या बद्दल. सेफ्टी बीन कांय ना. तेजे तुवें पळय कॅप घातला पळय, सेफ्टी कॅप आसतलें, युनिफॉर्म आसतलें, खंय तरी खंयच्या डिपार्टमेंटाचो कितें तेजें आयडेंटिटी कार्ड कांयच ना तशें. हे पळय बॅरिगेटींग पळोवंक शकता तुमी की कळयेन पडलेली आहा. खंय तरी सरकाराचें तेजेर लक्ष ना की बॅरिगेटींग रस्त्यार दवरपाक जाय, खंय तरी ट्रॅफीक डायवर्ट करपाक जाय, खंय तरी ट्रॅफीक पुलीस दवरपाक जाय. सोदोवपाक न्हू, लोकांक तालांव दिवपाक न्हू, जाल्यार जी ट्रॅफीक आहा पळय ती सुरळीत जावपाक लागून. तेन्ना सरकारान हेजेर आड लक्ष केलां पळय, दुर्लक्ष केलां पळय, हेजेर नजर मारपाची गरज आहा. आतां पळय ती फामील येयली आसतली ट्युरिजम पळोवपाक, ट्युरिजम बूस्ट करपाक आमची, पळय जाल्यार तांकां कितले लॉस जाला पळय. गाडी तेंची भितन गेल्या आतां खळयेन. हे आतां आसा आमच्या सालिगांव चौगम रोडाचेर. हेच्या बद्दल तुका सरकाराक आनी हे कॉन्ट्रॅक्टरांक कितें सांगपाचें आसा? खंय तरी सेफ्टी मेजर घेवन काम करपाची गरज आसा. आतां तुमी पळोवंक शकता खंय सेफ्टी मेजर, खंय सेफ्टी प्रिकॉशन घेतलेले ना. कशें प्रॉब्लम जाता पळय, लोकांक कशें त्रास जाता पळय. सालिगांव जाले, कलंगूट जाले, खणून दवरला. हांव कितें म्हणटा, एक तुमी रस्तो घेया, तो काबार करा, मागीर दुसरो घेया. सालिगांव तुमी पळयला आसतलें, कितलेशेच दीस जाले ते रस्तो बंद करून दवरला. लोकांनी कितले दीस तरी त्रास काडपाचे. हांव सरकारा कडेन मागूंक सोदता बाबा, एक कितें लोकांक इतले दीस त्रास दिवपाचे आनी ह्यो धूळ कितले दीस खावपाचो आहा तो कमी करपाचो. कित्याक धुलाक लागून कितलेशेच प्रॉब्लमां जाता, कितलीशीच दुयेंसां जाता आनी हे खणून दवरल्या पळय तितून गाडयो भितन वयता, जजमेंट मेळना गाडयांक, टायर भितन वयता गाडयांचे. तेन्ना सरकारान बेगीन ना बेगीन हेजेर उदीक मारून हे लेवल करून लोबार घालून सारकें करून घेवपाचें आनी हॉट मिक्सिंगूय करपाचें टेम्पररी. क्रेन हाडून काडची पडली गाडी पळय. ही आतां सालिगांव चौगम रोड.